भागेवन जुवांवाचे पयले चिटयेवेलें वाचप. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कोणाकूच तुमकां फसोवंक दिवं नाका. जसो तो प्रमाणीक तसोच प्रमाणीकपणान चलता तोय मनीस प्रमाणीक. जो कोण पातक करता तो देवचाराचो, कारण देवचार अरंबाक थावन पातक. देवचाराच्या कर्तुबांचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो. जो कोण देवा थावन जल्मला तो पातक करिना, कित्याक देवाची जीण ताचे सोवे आसा. देवा थावन जल्मला देखून ताच्यान पातक करूं नजो. देवाचीं भुरगीं आनी देवचाराचीं भुरगीं हाचेरूच वळखूं येता. जो कोण प्रमाणीकपणान जियेना वो आपल्या भावाचो मोग करिना तो देवाचो न्हय. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पुराक रोचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोर्यां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावड्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सोमदीर दर्या घोणक्यो. सोमदिरांत आसलेल्यानो तुमचो ताळो घणघणू, प्रितूम सगळी मुरगोटू. प्रितुमेर जियेतल्यानो तुमचो आनंद झणझणू. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्व नदी ताळयो पेटू, पर्वत दोंगर बुरकोटू. सर्वेस्पोर येवचो जालो प्रितुमेची मुनसुबी राष्ट्रांची न्यायान जोडती सर्वेस्पोर करूंक येता. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. उद्गार. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो, पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमच्या लागीं उलयलो. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोगां शिसा सांगाती नव्यान थंय आसलो आनी जेजू चलून वेतालो तो ताणें देखलो आनी म्हणलें, हो पळयात देवाचो मेंढरो. हीं ताचीं उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हळें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, रब्बी म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें तांकां म्हळें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती स्वात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 वाजलोली. जुआंवाची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवांचो शिमांव पेद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावा शिमांवांक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसियास म्हणजे देवान माखलोलो मेळ्ळा. आनी ताणें शिमांवांक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं शिमांव, जुआंवाचो पूत, तुका नांव घालचें आसा खेफास म्हणजे खडप. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.